आयज म्हाका खूब खोशी भोगता की हांव म्हाजी आयज विक्ट्री जाल्या, पूण ही विक्ट्री जावन आसा आमच्या केदारबाईची, डॉक्टर प्रमोद सावंताची आनी आमच्या BJP कार्यकर्त्यांची, मोस्टली आमच्या सगळ्या वोटरांची, आमचे यूथ जे आसा तेंची आनी म्हाजे वेल विशर्स हांव सगळ्यांक तांकां देव बरें करूंक म्हणटा की तेंच्यांनी म्हाका बऱ्या वोट्सांनी निवडून हाडले. गेल्या 2.5 वर्सान संदीपान खूब कामां केल्ली. आतां हे फुडें कितें कामां आहा ती हांव तेंचो साथ घेवन, म्हाज्या वांगडा म्हाजो MLA आसा, म्हाजी पंचायत टीम आसा, तशेंच म्हाजे कार्यकर्ते आसा, तेंच्या सगळ्यांच्या एकवटान हांव म्हाजी कामां उरल्या ती हांव कामां फुडें व्हरतली. आनी म्हाका सगळ्यांचो साथ आसा की म्हाका हांव निवडून येयलें म्हणून म्हाका खूब खोशी भोगता की तेंचेर म्हाजो तांकां विश्वास आहा आनी तेंच्या विश्वासान हांव ही लीड जिखलेली आसा. सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो म्हणून हांव सगळ्यांचो देव बरें करूंक म्हणटा. गेले म्हाका दिसता देड म्हयनो जालो आमी ह्या इलेक्शना खातीर, जिल्हा पंचायत इलेक्शना खातीर आमी वावर करीत आसले, पूण ताचो निकाल आयज आमकां गावल्लो आसा. हो निकाल आमच्या लोकांनी आमकां दिल्लो आसा. जे आमचे 4 पंचायती आसा, नेरूल, रेज मागूस, पिलेन आनी सांगोळडा, हेणीन आमकां हो निकाल दिल्लो आसा. हो विजय आसा, हो तेंचो विजय आसा, हो आमचो विजय न्हू, तेंचो विजय आसा. तेणीन दाखोवन दिले. आमचे खुबशे हो प्रचार करपाचो प्रयत्न केलो, जे फॅमिली राज म्हणून करपाचो प्रयत्न केलो आनी कितें म्हणून आमचो प्रचार केलो, पूण लोकांनी दाखोवन दिले खंयच ते कमी ना हे पडटा. आमकां दाखोवन दिले की आमी तुमच्या वांगडा आसा म्हणून. कारण गेली जे 2.5 वर्सान म्हाका काम करपाची संदी गावली आनी तितून हांवें अशी भरपूरशी कामां केल्ली. आमचो आमदाराचो भरपूर सपोर्ट म्हाका गावलो आनी ते सगळ्या सपोर्टान भरपूर कामां केली. आतां भितर सुद्दां तेंचे जे कार्यकर्ते भितर आसले तेणी पसून सांगले की तुवें ते बुकलेट छापलेली पळय ती आमकां माल पडली म्हणपाक लागले. आतां सांगताले जे भितर आसले तेच सांगताले ती कामां केल्ली पळय ते कामान आमी कमी पडले अशें म्हाका भितर सांगताले ते. हे हितून आमकां भरपूर कामां अशी करपाक गावली आनी ते हितूनच आयज हो विजय जाल्लो आसा. हो विजय आमच्या लोकांचो विजय आसा, आमच्या कार्यकर्त्यांचो विजय आसा, जे आमच्या 4 पंचायती सरपंच, पंच मेंबर, डेप्युटी सरपंच यांचो सगळ्यांचो विजय आसा. अशेंच फुडें सुद्दां आमकां आनी वचपाचें 27 वचपाचें आसा. आमच्या आमदाराकूय आमकां फुडें बरे स्थानाचेर पळोवपाचो आसा आनी आमी ठामपणे सांगता परतून एकदां आमच्या सालिगांव मतदारसंघान परतून एकदां भारतीय जनता पार्टीचोच जे कमळ आसा ते फुलतलें. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा रेश्मा बांदोडकराक. म्हाका दिसता कन्विन्सिंग विक्ट्री. हांवें आत्तां थोडे टायम पयलीं सांगलेलें की कन्विन्सिंग विक्ट्री जशी आमकां जिल्हा पंचायत सुकुरान पळोवंक मेळ्ळा तशीच जिल्हा पंचायत आमकां रेस मागुसांनी पळोवपाक मेळटली म्हणून. हांव परतून आनी एकदां सांगता की सगळो श्रेय जो आसा हांव म्हाज्या कार्यकर्त्यांक दिता. म्हाजे BJPचे मंडळ, म्हाजे महिला मोर्चा सामकें स्ट्रॉंगली काम तेंच्यांनी केलां. युवा मोर्चान स्ट्रॉंगली काम केलां. म्हाजे सरपंच, म्हाजे पंचायत मेंबर, म्हाजे सगळे बरे मागपी. आनी सदांच म्हणटा हांव की डिसायडर जे आसता हे वोटर आसता आनी म्हाका दिसता वोटरांनी आयज डिसायड केलेलें आसा की भारतीय जनता पार्टीक वोट दिवपाचें, डेव्हलपमेंटाक वोट दिवपाचें. जें कार्य संदीप बाईन गेल्या 2.5 वर्सान केल्लेलें तेका एक टीम वर्क आमी केलेलो तेका वोट दिवपाचो. रेश्मा बांदोडकराक हांव सदांच सांगतालो की आमचो महिला मोर्चा जो आसा सालिगांवान स्ट्रॉंग जायत आसा आनी तितून आनीक एम्पावरमेंट वुमन करता आसतना आनीक आमकां एड जाली. सो म्हाका दिसता ज्या तरेन काम केलां कार्यकर्त्यांनी म्हणजे हांव इमॅजीन करूंक शकना अशें तेंच्यांनी काम केलेलें आसा. सकाळ सांज रातचे कितले जायसर लोकांच्या घरान दारान वचून आनी आयज कन्विन्सिंग विक्ट्री आमकां पळोवंक मेळटा. जवळ जवळ म्हाका दिसता 3,300 काय 3,400 एक्झॅक्ट खबर ना, पण बरो लीड आमच्या हितून आमकां रेस मागीस हितून मेळ्ळो आसा. हांव सगळ्या म्हणजे 4 पंचायतीच्या लोकांक पयलीं आमी जिखला तितून सालिगांव आनी गिरी आशिल्लो तांकां हांवें देव बरें करूं म्हटलें, पूण आतां ह्या 4 पंचायतीच्या लोकांक म्हणजे रेस मागूस पंचायतीचे, म्हणजे निल्ला पंचायतीचे, पिलेन पंचायतीचे, सांगोळडा पंचायतीचे सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमी सदांच ट्राय करताले की लोकां कडेन पावपाक आनी ह्या फावटी आमची एग्जाम आशिल्ली आनी आमी लोकां कडेन पावले. खुबशे आमचे भितरले सगळे संघटीत जाल्ले, आमचे ऑपोजिशन जाल्लेलेच की तुमी पळयलां आसतलें इलेक्शन कॅम्पेन चालू आसतना कसो तेंच्यांनी दूरप्रचार म्हणजे एंटी आमचे करपाक लागून कशे प्रचार करताले. तांकां हांवें तेन्नाच सांगतालो की आमी उत्तर कितें आसा तें आमचे रिजल्टान दितलें म्हणून तुमकां आनी आयज तो रिजल्ट आयिल्लो आसा. हे सगळे जाणां एंटी आमचे करून आमकां ट्राय करताले सगळ्यांक डिफेम करपाक लागून. हो आयज म्हाका दिसता लोकांनी रिजल्ट दाखयल्लो आसा, लोकांनी डेव्हलपमेंटाक वोट दिलेलो आसा, लोकांनी आमची टीम, आमचे जे कार्यकर्ते आसा तांकां वोट दिलेलो आसा, लोकांनी भारतीय जनता पार्टी हांकां वोट दिलेलो आसा. आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे अध्यक्ष श्री दामू नाईकजी यांच्या लिडरशिपीच्या अंडर हे जिल्हा पंचायत इलेक्शन लढयलें आनी म्हाका दिसता लोकांचो
विश्वास लोकांनी पार्टीचेर दाखयला, हांव आनी म्हजी पुराय टीम हेंचेर विश्वास दाखयला आनी हांव खरें मना काळजांतल्यान म्हज्या लोकांक, म्हज्या कार्यकर्त्यांक, म्हज्या पंचायत मेंबरांक, म्हज्या सरपंचांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. खरेंच मना काळजांतल्यान. कित्याक हांव म्हजी उतरां कमी पडटलीं सांगपाक लागून, तांकां देव बरें करूं म्हणपाक लागून. पूण जो तुमी म्हाका जो सपोर्ट म्हाका दाखयला, म्हाका दिसता खरेंच फुडलो आमचो जो कार्यकाल आसा ह्या कार्यकालान आमी आनीक तुमकां लागून काम करतले. आमची टीम आनीक म्हणजे जाता तितले मॅक्झिमम आमी टायम आमच्या लोकांक लागून दितले आनी फुडल्या कार्यकाल उरला 27 पयलीं तुमकां हे म्हणजे काम आमी आतां कितें करता हें मल्टिप्लाय करता आसतना दिसतलें. आमकां एडिशनल जिल्हा पंचायत मेंबर एक महिला म्हणून आतां मेळ्ळा. संदीप भाईचो पयलीं 7 आशिल्लोच, पूण आतां म्हाका दिसता डबल एनर्जीन सगळ्या जाणां काम करतले. कित्याक जो आमकां लोकांनी आशिर्वाद दिला, जी मेजॉरिटी दिल्या, म्हाका दिसता खरेंच कौतूक करपा सारकी. सगळ्यांक देव बरें करूं.